हेरिटेज झोन नावाचा एक झोन आहे आणि हा हेरिटेज झोन हे गोव्याचं जे काही आपला इतिहास आहे त्याच्याबद्दल एक आपल्याला उजळणी करतो आणि हा केलेला आहे सम्राट क्लब ऑफ परवरी आणि ग्रीन रे फाउंडेशन यांच्या सौजन्याने हा पर्टिक्युलर हेरिटेज झोन करण्यात आलेला आहे। तर आपण आता हेरिटेज झोनच्या ह्या पर्टिक्युलर अशा ज्याच्यामध्ये आमचे दायज ह्या लोकवस्तू संग्रहालयाच्या स्टॉलमध्ये आपण आलेलो आहोत आणि आपण आता ह्या सगळ्या गोष्टींशी अवगत करून घेणार आहोत। आमचे दायज लोकजीण जतनाय मांड लोकवस्तू संग्रहालय केरी 70 गोवा। आयज हो काळ असो फुडें गेल्लो आसा की काहीशा आमच्या तरणाट्या भुरग्यांक गोंयची कला म्हण किंवा गोंयची संस्कृती म्हण हाच्या बद्दल चडशी म्हायती ना आणि हे संस्कृती बाळगून दवरपाक सम्राट क्लब परवरी किंवा सम्राट क्लब राज्य 1 किंवा राज्य आमचं इंटरनॅशनल आसा हे सम्राट क्लब ही गोंयची कला आणि संस्कृती बाळगून दवरपाक मोठो मोलाचो वांटो हांगासर करता। या पर्टिक्युलर नोमो झोनाक तुम्ही लोकांक इन्विटेशन दितलेच आणि त्याबरोबर हेरिटेज झोनाबद्दल नोमो झोन हो आमचो तुमकां सांगला तशें आमचो गोंयचो मंत्री आनी परवरचो आमचो आमदार बाब रोहन खंवटे सर हो हांगासर नोमो झोन आयोजीत करता आनी हे 5वें वर्स जावन आसा आयोजिताक आनी आयोजीत करतना जेन्ना हेरिटेज झोन हो आमच्या रोहन सराक जेन्ना करपाचो इच्छा येयली तेन्ना तेणी सगळ्यान पयलीं आमकां सम्राट क्लब परवरीक तेंच्यांनी सगळ्यान फुडें दवरलें कारण सम्राट क्लब हो तांकां पयलीं पासूनच खबर आसा कित्याक सम्राट क्लब आयज 7 वर्सां जालीं ह्या परवरीन हांगासर वावुरता आनी जेन्ना सम्राट क्लब वावुरता तेन्ना सगळ्यान मुख्य वांटो जो आसा तो आमच्या लोकल आमदार सर रोहन खंवटेचो आसा आनी ताका लागून ताणें ताचो अशें म्हणून येयलें की सगळ्यान पयलीं हेरिटेज झोन आसा हो फक्त सम्राट क्लब परवरीकूच वयतलो आनी सम्राट क्लब परवरी हेच ह्या हेरिटेज झोनाची सगळी कार्यभार आनी मुख्यभार सगळे तेच पळयतले म्हणून हांव मागता आमच्या गोंयच्या सगळ्या लोकां कडेन तशेंच गोंयच्या आमच्या ज्या नेबरहूड जे आमचे गोंयच्या शेजारील राज्य आसा तांच्या कडेन की हो नोमोझो जो आयज 28 जानेवारी 2024 रोजी संध्याकाळी 4 वाजता सुरू जातलो आनी हांगासर आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सर तशेंच सेलिब्रिटीज बाबा जकेशराव हांगासर येवपाचे आसा तशेंच आमचे हेर आमदार मंत्री हांगासर येतले तेन्ना मागता आमच्या गोंयच्या सगळ्या जे संस्कृती प्रेमी आनी कला प्रेमी जे आसा मुख्य करून तांच्यांनी हांगासर ह्या आयच्या ह्या नोमोझोन भाग घेवन आपली जी जेंच्यांनी कितें पळोवंक ना जेंच्यांनी आमची युवा पिढी आसा तांकां कितें तरी दाखोवंक शकता अशें हांगासर ह्या नोमोझोन आसा तेन्ना मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन की तांच्यांनी ह्या नोमोझोन मुख्य करून भाग घेवन आपली जी आस आसा जे कितें जुनें पळोवपाचें तें हेंच्यांनी पळोवंक शकता। सम्राट क्लबाचें ब्रोदवाक्यच आसा creating a cultural bond and friendship within the people of the world. So cultural जे आमकां दाखोवपाचें आसा सो ताजे बद्दल आमचे कॉन्सेप्ट्स मागीर स्टार्ट जाले वी विज्युअलायज्ड की आमचे गोपीनाथ गावस बाबा जे आपले संग्रहालय वेगवेगळ्या ठिकाणी लायता सो हे ऑपॉर्च्युनिटी आमी तांकां कित्याक दिवचे न्ही सो तेंचे वस्तू संग्रहालय हांगा आसा प्लस गोंयच्यो जे ट्रेडिशनल कल्चरल डान्सीस आसा फोक आसा तो प्रेजेंट करपा खातीर आमी तांकांय ऑपॉर्च्युनिटी दिता। सर तुम्ही आता म्हटले फोक संबंधी सो हांगा फोक डान्सूय जातलो गोंयचो? येस सो आमच्या हांगा बालभवन केंद्र जे आसात वेगवेगळ्या पार्टान ते गोंयचे फोक भुरग्यांक शिकयता सो आमी तांकांय एक प्लॅटफॉर्म दिला सो वेगवेगळे बालभवन केंद्र येतले तेंचे भुरगे हांगा परफॉर्म करतले प्लस आमचे जे बाकीचे इतर गोवन फोक प्रेजेंट करता ते जावं फुगडी जावं किंवा घुमट स्पर्धा जावं किंवा आमचे असे वेगवेगळे फोक आमी हांगा केला। सर ह्या सायडीक आमी थोडेशे स्टॉल्स दिसता स्टॉल संबंधी सांगा। सर स्टॉल्स म्हणजे टोटल इन्क्लुझिव्ह गोवन ट्रेडिशनल स्टॉल्स जे आमचे काफ्रियल आसा जे शिरवळ्यो आसा जे गोवन पाककला जी हळू खंय तरी आमी मॉडर्न वे ऑफ लायफान ती विसरत गेला सो ते जे कोण करतात तांकां एक प्लॅटफॉर्म दिवपा खातीर आमी हांगा दवरल्या प्लस गोंयचे आमचे मसाले थोडे तेय हांगा येतले प्लस गोजड्यो बिजड्यो जे आमचे गोंयचे ट्रेडिशनली लोक करतात तेंचेय हांगा स्टॉल आसतले। आमचो हांगा एक कुंभार आहा तो वेगवेगळे मडक्यो कशे करतात ते भुरग्यांक शिकयतलो सो इट इज ओवरऑल गोवन ट्रेडिशन ह्या हेरिटेज झोनान तुमकां पळोवंक मेळटलें। सर म्हाजो प्रश्न असो आसा की
ह्या पर्टिक्युलर झोनांसून तुम्ही लोकांक लागून कितें मेसेज दिवंक सोदता? आमची गोंयची संस्कृती ही खूब रीच आसा, ही पुरेपूर्ण अशी आसा की हळू हळू आयज काल आमच्या जे ट्रेडिशनल हे कमी जायत गेला ड्यू टू अवेलेबिलिटी म्हणा किंवा फास्ट लायफस्टायल मेळा. सो ती आमी लोकांक परत खंय तरी वी आर ट्रायंग टू शो की आमचे हे इट इज स्टील अवेलेबल आनी आमचे मॉडर्न आमचे जे यंग लोक आहा तेणे हेचो स्वाद घेवचो, तांकां ही कला तेंचे पर्यंत पावची म्हणून आमी हे इवन तुमी जर फाटल्यान आमचो बॅकड्रॉप पळयत स्टेज पळयत जाल्यार थंय आमी कावी आर्ट केला स्पेशली. जो कावी आर्ट होय गोवन ट्रेडिशनल आर्ट आसा जो लुप्त जायत गेला. सो ताकाय आमी थंय एक गोंयचे आमचे लोकल भुरगे आसा तेणे तो कावी आर्टूय केला. हांगा नोमोजोक जो एक हेरिटेज झोन सम्राट क्लब पर्वरी हे घडोवन हाडटात आमचे सारके फामाद गोपीनाथ गांवस, तांचे कडेन जे कलेक्शन आसा, ज्यो पारंपारीक गजाली आशिल्ल्यो पयलींच्यो दायज जे आसा ते वेगवेगळे ताणें एकठांय केला खूब त्रास घेवन, आनी ते आमच्या हातून अशें बसता की रिट्रीव म्हळ्यार जे आसा ते परत हाडप, मागीर रियूज. आतां खूब जाण सोदतात व्हडली हांडी नाजाल्यार आदले कितें सामान आसात, गुड्डीची सोडा मदीं बंद जाल्ली ती परत आयल्या, लोकांक जाय ते ताका एक वॅल्यू आसता, दायज जे आसता ताका खूब वॅल्यू आसता, पूण ते रियूज करप आनी रिस्टोर करप हे तिनी गजाली आमचे ग्रीन ट्री फावंडेशनाच्या हातून म्हळ्यार रियूज, रिट्रीव आनी रिस्टोर हे तिनी गजाली ह्या हेरिटेज झोनान आमकां पळोवंक मेळटा. सर, पण तुम्ही जेन्ना स्वताक एसोसिएट केले ह्या पर्टिक्युलर हेचे कडेन तुमची अपेक्षा परिपूर्ण जाल्या? चडांत चड जाल्या म्हणपाक जाता. आनी कितें जावं शकतालें की हो सगळो जो माटो आसा ताच्या भितर सुद्दां दायज दिसपाक जाय आसलें, म्हळ्यार ते चुट्टाचें आसूं नाजाल्यार मातयेचें आसूं हे खूब सुंदर करपाक जातालें, पूण नक्की फुडल्या वर्सा जातलें अशें हांव आस बाळगितां. तुमचो गोंयकाराक लागून कितें मेसेजीस आसा? गोंयकारांनी न्ही तांच्या घरा कडेन खुबश्यो गजाली आसता जे आमी कुशीक उडयता, भितर उडयता, लॉफ्टार उडयता, खाटी पोंदाक उडयता, नाजाल्यार मागीर भायर मारता. हे एक जालें ताणें वापर करप. खरें म्हळ्यार ते पोन्न्यो हांडी बिंडी आसता, लोक हॉलान सुद्दां दवरूं शकता, इतले सुंदर आसता ते आनी खूब म्हारगी आसता. तेन्नाचे तो धातू जो आशिल्लो तो दाट आसता, म्हणून हांचो तुमी एक जाल्यार वापर करात. आनी वापर करनात न्ही जाल्यार गोपीनाथ गांवस सारको मनीस जो आसा जे एकठांय करून तांचे एग्जिबिशन घडोवन हाडटा तांकां तरी दिवन उडयात तुमी. म्हळ्यार ते उरपाक जाय. हे दायज जे आसा हे स्क्रॅपयार्डान पावपाक जायना. हे एक जाल्यार आमच्या घरान आसपाक जाय, ना जाल्यार अशा सुवातेचेर ज्या फुडली पिळग्यो ज्यो आसात तांकां पळोवंक मेळटले. म्हणजे विवेकानंद ज्ञान मंदिर हायस्कूलचे हेडमास्टर श्री गोपीनाथ विष्णू गांवस जे गेली 25 वर्ष हे करत आहेत त्यांच्याशी आपण बोलणार आहोत. सर, तुमचं स्वागत आसा आमच्या कार्यक्रमाचेर. पण माझो तुमकां सगळ्यात पयलो प्रश्न ही तुमकां इच्छा कशी निर्माण जाली आहे चालू करपाची? सर 1995 म्हजो चुलतो महादेव यशवंत गांवस जो लोककलाकार जो म्हाका ल्हानपणांत हांव जेन्ना 5वी 6वी 7वी शिकतालो त्या वेळाचेर शिगम्याच्या मांडाचेर जती सोकारती म्हणपाक व्हरतालो आनी तातूंतल्यान ताजी एक म्हणणी आशिल्ली की बाबा पुता म्हज्या जाणट्यांचे हें दायज हें सगळें सांबाळपाक जाय, कितेंय आसूं जाणट्यांचें. आनी तातूंतल्यान ताज्या कडल्यान उर्जा घेवन हें आमचें लोकवस्तू संग्रहालय सुरू करपाचो एक ध्यास आनी एक हावेस हांवें केलो. आनी थंयच्यान 1995तल्यान बारीक पयलीं कॉयनीच्यान सुरू केलें आनी मागीर एक एक वस्तू म्हणटा आतां सादारण 3 ते 3,500 लोक वस्तू म्हजे कडेन आसात. सर, ह्यो ज्यो वस्तू आसा तुमच्यो त्या वस्तून वेगळे वेगळे प्रकार जाता. मातयेच्यो आसा, धातूच्यो आसा, लाकडाच्यो आसा. सो ताची तुम्ही मांडणी करता आसतना किंवा सिलेक्शन करता आसतना कितें क्रायटेरिया जाता? खरें म्हळ्यार म्हजे कडेन मातयेचीं आयदनां जीं आसात ती मडक्यो आसात, सादारण एक 75 प्रकारच्यो मडक्यो आसात, मागीर दिवजां आसात, मागीर वेगवेगळे दिवे आसात, मागीर आयदनां आनीक आसात. अशा प्रकारची कुयणी धरून, मडक्यो धरून, मडकुलां, कळश्यो ह्यो सगळ्यो मातयेच्यो आसात. ताजो एक वेगळें दालन आसा. त्याच बरोबर लोखणाच्यो वस्तू ज्यो आसात तांचें एक वेगळें दालन आसा. त्यो मागीर तलवारी धरून, कोयत्यो धरून, मागीर बारीक उसाच्यो कोयत्यो, कोयतुलां, मागीर घण, पिकास, मागीर कुराड, मागीर पाळ, अशा प्रकारचें एक वेगळें दालन आसा. मागीर म्हजे कडेन एक आमची नाणी आसात जाका आमी चवल्यो म्हणटात पयशे, ते सादारण एक 5 ते 5,500 वेगळे आमचे आनी भायल्या देशांतल्यो आसात. त्याच बरोबर म्हजे कडेन नोटी आसात आमच्यो पयलींच्यो नोटी भारतांतल्यो, भारता भायल्यो आसात देशांतल्यो.
तशेंच म्हाजे कडेन लाकडाच्यो वस्तू आसात ज्यो आमच्या घराक वाशे धरून खांबे धरून आपले मखर धरून बांकडे धरून अश्यो खुर्च्यो आसात। त्याच बरोबर म्हजे कडेन आनी ग्लासाची आयदनां आसात जी आयदनां म्हणजे बाटल्यो मागीर कारवे मागीर बारीक बाटल्यो मोठ्यो ग्लास हे सगळें आसा। अशें वेगळी वेगळी दालनां हांवें म्हाज्या लोकवस्तू संग्रहालयांत केल्लीं आसात आणि ह्या दालनांत वेगळ्या वेगळ्या दालनांनी हे सगळे वेगळे वेगळे वस्तू दवरल्यात। सर तुमची अशें म्हटलें जाल्यार 3000 भुरगीं जातलीं पण एकट्याचेर मातसो केन्ना केन्ना मोग चड आसता तर तुमचो असो विशेष आवडीचो खंयचो भाग आसता ताच्या बद्दल उलया। खरें म्हळ्यार हांव एक लोककलाकार हांव शिगम्याच्या मांडार जती म्हणटा सकाराती म्हणटा हांव गाराणी सांगता गाराणी जमयतां आणि लोक साहित्य म्हजें स्कूल आसात म्हज्या स्कुलाक हांव म्हजो पयलो प्रिफरन्स म्हजें पयलें जें आसा तें स्कूल आणि मागीर ज्या वेळार जो म्हाका वेळ मेळटा त्या वेळांत हांव फकत म्हजें गोंय म्हजें दायज म्हजी लोककला म्हजी लोकसंस्कृताय म्हजो लोकवेद सांबाळपाचें काम हांवें म्हजे एक नागरीक हांव एक लोककलाकार म्हणून ताका हांव प्रिफरन्स दितां। सर तुम्ही आता हे जे म्हटले तातूंतलो जो गाराणी म्हणटा तो प्रकार म्हाका दिसता कोणे खुबशा जाणांनी आमच्या पिढीन आयकूंक नासतले तर एक धाकटेशे गाराणी घालून दाखय। सोम्या सरयोसा गजमय गासते की आजोबा बोडगेश्वरा शंकरनाथा बसव्या पिस्त्या रेडेघाटीच्या गणपती दुसाच्या आजोबा वडदेवा होणाच्या आजोबा होणाच्या निरंकारा परेच्या भूमिका साकेश्वरा मंडळगिरो कोळगिरो पावरे आणि ह्या आयज झोन नोमो झोन ही जी मोठा ह्या कार्य एक उत्सव हांगा जाता त्या उत्सवाक देवा ह्या सगळ्या गोंयभराच्यान वेगळे वेगळे लोक जे आसा तांकां येवून ह्या बघून आमचा दायज आमची संस्कृताय हें आमच्या जाणट्यांनी राखून दवरलां हें सगळें आमच्या जाणट्यांनी दवरलां फुडल्या पिळगेक मेळोंक जाय आनी फुडल्या पिळगेन फुडें व्हरांक जाय म्हणून एका कडल्यान दुसऱ्या कडल्यान तिसऱ्या कडेन हें जो लोक दायज आसा हें आमचा दायज आहा हें फुडें व्हरपाक ह्या नोमोजो आनी हांगासर सम्राट क्लब आसा आनी वेगळे वेगळे हांगा संस्था आसात ह्या संस्थांच्या हातीक आनीक बळग्यां दी आनी ह्या सगळ्या दायज जो आसा तो आनीक आमचा गोंयचा सबंद भारतभर पावाने त्याच्या भायर साता समुद्रा पयलीं पावाने देवा तुज्या ह्या थळाच्या मळाच्या कुळाच्या सगळ्या देवा कडेन मागतोय की अशा प्रकारचा दायज जमोवन जतनाय करूंक सगळ्यांक शक्ती दी बळग्यां दी बुद्धी दी आनी ह्या सांगल्या कारणाचा चित कर आनी बरां कर। थँक्यू सर आमकां थोडे तुमचे एखाद्या वस्तू एक्सप्लेन करून दाखय जेच्या बद्दल तुमकां खरेंच उलोवशें दिसता। हय ही आतां खरें म्हळ्यार ही आमच्या गांवांतली सत्तरी तालुक्यांतली दिवजां जी आमच्या तुळशीचं लग्न जाता त्या तुळशीच्या लग्नाक ही आमी दिवजां ही पेटयतात ही जोडयां हांगासर आसात आनी ह्या जोडयां ही सगळी जोडयां हे ल्हान भुरग्यांक पयलीं खेळोंक वापरताले ते हे खुळखुळे भुरग्यांचे खुळखुळे ही आमची कासाळीं जी आसात आमी शिगम्याक जती सकाराती म्हणटना म्हणटाले ही कासाळीं आणि ओ नमो गणपती ओ नमो गणपती आणि नमल्या सरस्वती आणि केरी बाळे गावात अशा प्रकारच्यो सकाराती म्हणटना ह्या कासाळांनी आमी वाजयतात आनी म्हणटात हे हांगा टाळ आसा भजनाचे ही आमची दिवजां जी दिवजोत्सवाक हे सादारण दिवज 40 वर्सां पयलींचे दिवज आसा हे पर्याच्या भूमिका देवळांतल्या एका जाणट्यान लोककलाकारान दिला हे सगळे पयलींचे दिवे हो पयलीं एक मॅजीक दिवो आमी म्हणटा जाका तेल अशें परतें घालतात हातून तेल घातलें की हे सगळे घुंवता भितर आनी मागीर परत अशें करपाचें हांगा वात घालपाचें पेटोवपाचो एक दिवो जो आसा हो जादूचो दिवो अशा प्रकारे आमी म्हणटात हे घुमट तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आणि हे जे दिवे आसा हो हुक्क आणि हे दिवे पयलीं अशा प्रकारे वयर लायताले आणि हांगा मागीर पणट्यो दवरताले अशा प्रकारचो हो दिव्यांचो जाका आमी स्टँड म्हणटा ह्यो सगळे आमचे लांबण दिवे आसात आणि हे राजस्थानी दिवे हे आमच्या गोंयांत जो लोकोत्सव जाता लोकोत्सवाक अशे वेगवेगळ्या प्रकारची आवतां येता वस्तू येता हे घेतिल्ले राजस्थानाचे दिवे हे अशे घालप हातून तेल घालप आणि हे मागीर रातचे अशे व्हरतात धरून हो राजस्थानी दिवो जो म्हज्या म्युजियमांत आसा। त्याच बरोबर ह्यो समय ज्यो आसा ह्यो समय आमच्यो जाय तश्यो आमकां एडजस्ट करपाक मेळटा वयर सकयल करपाक मेळटा ही समय आसा ह्यो पंचारती हांगा आसात ही एक बारीक समय आसा आनी म्हज्या लोक आमचें दायज ह्या दायजांतलो हो एक सामको एकमेव दिवो जो 3 वातींचो दिवो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली आमी 5 वाती 7 वाती 12 वाती 9 वातीचे दिवे पळयता समय पळयता पूण हो दिवो आसा तो 3 वातींचो हो खास करून म्हज्या म्युजियमांतलो हे म्हजे म्हत्वाचो दिवो आसा। हे बाकीचे दिवे ही एकारात आसा हे दिवे आसात ह्यो चिमण्यो पयलीं अशा प्रकारच्यो ज्यो पितळच्यो चिमण्यो येताल्यो सुंदर सोबीक ही सादारण 50 वर्सांची चिमणी आसा ह्यो 2-3 प्रकार चिमण्यांचे आसा एक ही लांब चिमणी एक ही चपटी चिमणी अशे चिमण्यो आसात। ही घाट आमी घाट बारीक बारीक पळयता पूण ही व्हडली घाट जी देवळांनी वापरतात ही घाट हांगा आसा
आणि ही सगळी बाकीची आयदनां ही आमी क्रिस्तांव भाव आपल्या चर्चींनी जेन्ना तांचे देवाचे सांगणे जाता त्या वेळाचेर सगळ्यांक हे जाका आमी रोज वॉटर म्हणटात हे वापरपाक ही वापरतात. ही अशा प्रकारचे म्हजे कडेन आसात आमच्या दायजांत. हे सगळे जे चिमू जे आमी कोणी म्हणटा की पंढरपुरेक म्हणजे गेल्या उपरांत जन्माचे सार्थक जाले म्हणटा अशा वेळाचेर जे लोक पंढरपुराक वतात ते पंढरपुराक गेल्या उपरांत तीर्थ अशा हितून घालून हाडटात. हो चिमू तीर्थाचो चिमू. आणि हे सगळे पयलींचे बारीक बारीक पेले पितळचे, हे तांब्याचे तांबये पितळचे. हे तुमकां एक म्हत्वाची गजाल, ह्यो वाटयो पयलीं ह्यो आतां तांब्याच्यो कांय काशाच्यो आनी शिशाच्यो आसताल्यो. हातून पांयांक तेल लावन पयलीं जाणटे आमचे तेल पांयांक लावन घासताले, तळवे घासताले आनी मागीर खंय बरी झेम पडटा आनी सामकें समाधान मेळटा अश्यो ह्यो वाटयो आसा म्हजे कडेन. हे ग्लास आसा हांगासर पितळचे, हे तांब्याचे ग्लास आसा. ही एक पितळची ट्रे आसा, तातूंत सामकी जुनी जी पोर्तुगीज काळांतली ट्रे आसा. ही मागीर मापां सगळीं पयलीं पावशेर शेर 1 लिटराची मापां ही तेल घालपाक वापरताले. त्याच बरोबर ही मापां वेगळीं आसात. ही शेर पावशेराची आटवो निटवो. ही आमी केरोसिना घालपा खातीर आमी पेट्रोल म्हणटाले ते घालपाक ही मापां वापरताले. ह्यो आडकात्री म्हजे कडेन 10 आडकात्री आसा वेगळ्यो वेगळ्यो. ह्यो आमच्या राज्यांतल्यो आनी भायल्या राज्यांतल्यो आसा. ह्यो आडकात्र्यो आसा हांगासर. हे दवले पयलीं आमी पेज शीत वाडपाक कालोंग वाडपाक ह्यो वापरताले. दवले आमच्या जाणटे आमच्या घरांनी पयलीं वापरताले. आयज आमच्या घरांनी सगळें वेगळे वेगळे नवें येवपाक लागला आनी ह्यो हळू हळू ना जावपाक लागला. त्यो सगळ्यो जतनाय करून दवरल्यार. हो झारो व्हडलो जो गाळपा खातीर आसतालो हो सामको तांब्याचो झारो, पूर्ण भरपूर जड आसा. आनी हे फुनेल तांब्याचे. असली फुनेलां सहज आतां मेळना. आतां मेळटात ती 1-2 वर्सां येयली की मागीर ती पाड जातात. ही तांब्याची. ही फेर्रां पयलीं कडपे मारपाक कोळशे घालून मारतालीं फेर्रां, ही फेर्रां आसात. ह्यो वेगवेगळ्या प्रकारच्यो 70 आनी ह्या तालुक्यांतल्यो कोयत्यो आसात. त्यो कोयत्यो हांगा दवरल्यात. ही खास ऊसाच्यो कोयत्यो ह्यो ज्यो अशा प्रकारे ऊस मारतात. ह्यो ऊसाच्यो कोयत्यो हांगासर आसात. आनी ही तलवार हांगा आसा. ही खरें म्हळ्यार म्हजो एक इश्ट निर्मल कुलकर्णी हांणी ही आमच्या दायजाक दिल्या. ही तलवार हांगा आसा. ही वेगळे वेगळे खंजीर बी हांगासर दवरलेले आसात. हांगासर हो बंब उदक तापोवपाचो. ह्या बंबांत हांगासर सोंडां घालपाची, बारीक कोयर कितें घालपाचो, उजो घालपाचो. सादारण 5 ते 10 मिनटांत ह्या तांब्याच्या बंबांत रोखडें उदक तापता आनी जाय तितकें दीसभर उरता असो. हो आमचो रेडिओ हे सगळे वेगळ्या प्रकारचे आसा. ग्रामोफोन आसा. ह्यो सीडीज सादारण 1965 आसात सामक्यो. ही रेडिओज आसा. ही मडकी, ही कुयणी. आणि हो आमच्या 70 तालुक्यांतलो सामकें वैशिश्टपूर्ण बुटूस, जाका आमी बोणूस म्हणटा. सादारण 60-70 वर्सां पयलीं आमच्या 70ंतल्या वेगवेगळ्या दोंगरांनी कुमेरी जाताली आनी शेतां करताले. थंयसर जाणटे हातूंत उदक भरताले, हाकासर दोरी बांदताले, हाका सबंद केळीच्या गब्यांनी लायताले आनी तो मागीर बुटूस असो खानाक मारून दोंगरार वयर व्हरताले आनी मागीर दवरताले आनी हातूंत पाणी सामकें थंड उरतालें. हो आमच्या 70चे हे बुटूस आसा. ही कुयणी आसात. त्याच बरोबर हे कल्लें जे आमच्या कुळागरांत माडयो शिंपपाक वापरतात. हे कल्ले हांगा आसात. हे सगळे तांब्याचे पितळचे टॉप आसात. ह्यो वाटयो हांवें म्हणटा त्यो काशे आनी शिशाच्यो वाटयो ज्यो पेज पिवपाक वापरताले. आनी हे हांगासर सगळे हे हो दोनो आसा. हो पेजेचो दोनो. आनी ही भात आपली भाकरीचे पीठ मळपाची ही मांड आनी हो पेजेचो दोनो. ही वायनखोड जे आमी पयलीं फोव काडटाले ते फोव काडपाची खास वायनखोड. हातूंत मागीर 2 बायल्यो मुसां घेवन फोव काडटाले. आनी ही आमच्यो वेगळ्यो आमच्यो जी नाणी आसा ती नाणी हांगा सगळी लायिल्ली आसा. ही सगळी नाणी वेगवेगळ्या प्रकारे आमी मांडल्या. जी 1 पैशा पासून ती आतांच्या हालींसराक ज्यो आमची नाणी येयल्यात त्या मेरेन सगळी नाणी हांगासर आसा. ही आमची सगळीं आवतां जी बेताची बेळांची आवतां. हो टोपलो हे कांदे बटाट घालून दवरपाचें. हो आमचे तोरां बिरां काडपाची गुकलें. परत हे वल्लूक, ही टोपलो, ही मागीर पायल आनी ही चाळण जी नाचणें चाळपाक खास करून वापरताले. तुमचो कितें मेसेज आसा गोंयकारांक? हांव एक गजाल सांगन. खरें म्हळ्यार बरें काम करपाक कोणें सांगची गरज पडना. प्रत्येकाक दिसपाक जाय. आतां म्हाका हें कोणें सांगूंक नाशिल्लें तुवें दवर म्हणून. म्हाका दिसता म्हज्या गोंयचें दायज, म्हजी गोंयची संस्कृताय, म्हजे गोंयचो लोकवेद, म्हजे गोंयचे लोकदायज जें आसा तें आमीच तरणाट्यांनी आमीच दवरपाक जाय. हें आयज दवरलें जाल्यार फाल्यां नव्या पिळगेक आमकां मेळटलें, कळटलें, ती शिकतलीं आनी तांकां एक दिसा कळटलें की म्हज्या गोंयांत, म्हज्या गांवांतल्या गांवांनी, खेड्यापाड्यांनी अशा प्रकारच्या आमच्या जाणट्यांनी राखून दवरलेलें दायज आसा. ताची जतनाय जावपाक जाय. तें आमकां कळपाक जाय आनी तें
दर एका वस्तूक दर एका वस्तूच्या फाटल्यान एक शास्त्रीय कारण आसा. आमी केन्ना तो अभ्यास करून घेनात. म्हणटकूच हांव तुमकां सगळ्यांक सांगन की जर कोणा कडेन अशा प्रकारचे आसा जाल्यार तुमच्यान आमच्या दायजाक ते दिवं येता. तुमच्या नांवान ते आमच्या दायजान उरतलें. कारण जेणे करून हे आमचें दायज आसा. हांव मुद्दम सांगता हे म्हजें दायज न्ही, हे आमचें गोंयकारांचें दायज. तुमी निश्चितच हे आमच्या दायजाक सहकार्य करचें आनी आमच्या गांवांनी घरांनी जर कितें आसा अशा प्रकारचे आमच्या दायजाक दिवचें. तुमच्या नांवान ते आमच्या दायजान उरतलें. देव बरें करूं.